Bye, lovely butterfly. Mommy, can I pick it up, please? I know how to. Yeah, for this. Hi guys, कैसा है तुम्ही? Hi नोबरी. हाँ राजा. कौन? कौन तो? Butterfly तो लगा. Hi guys, कैसा है तुम्ही? असं आहे नोबरी. आम्ही बी असं आहे बरी. आता बाहेर स्वतः आता आम्ही होईत आहे का? यात्रा सोपा. Actually मुझ मोती आसो ना कित्याक ते बाबा लागन कित्या एक फाट घेऊन गेल्ली इतली तो रडलो गारी या म्हणपा लागलो आयज चोयता आयज बी तशें जालें अदी तियात्र सांग गारा हाडपा पडटा एक्चुअली किशन तो पयलीं चोयलो हूंय चोयलो म्हाका लायक जाता लास्टा सोंगा चोयता नुस्तेकाराचे ते म्हाका लायक जाता चड करून ओके ते लास्ट सोंगा लागून ते म्हाका तियात्रा वता पोतून सो आमी आम लास्ट वचपा जाल्लें काबार जावपा टायम सो गायज आतां आमी सगळीं मेळटा तुमकां तियात्राक तेज्या पयलीं आमी कितें खावपाक घेता च्या बी कांय पिलो आय थिंक नायक वचून रोल घेता सो तियात्रान हांव आय थिंक खायलें पिलें कितें गो हिप हिप हुर्रे ओके हिप हिप हुर्रे ओके सो हे फेवरेट गेले ओके किशू तुगे चिप्स ओके हांवें रोल पॅक केले आनीक फोर मटन रोल्स ओके सो आयज आसलो रिमेंबरन्स डे आनी ताका लागून आमकां बस डायवर्शनाच्यो आहल्यो सो डायवर्शना लागून आमकां ओदी वाटेर आमकां देंवपा पडलें बसीन आनी आमकां 15 काय 20 मिनटां आमकां वाट चलपा पडली सो म्हाका बाबा लागून मातशें टेंशन जातालें चलतलो काय ना चलतो काय म्हणल्यार ना तो चल्लो सो तेणें आमकां लायक त्रास दिलो ना बाबान सो आनी दुसरें म्हणल्यार टेंशन जातालें कित्याक ऑलरेडी टायम क्रॉस जालो तियात्र स्टार्ट जालो काय ना जालो काय बेश्टें भिरांत दिसताली कित्याक येना जाल्यार म्हाका बोवाळ मारतो म्हणून भुरगीं म्हणल्यार हय टायमार पावलीं तेदो म्हणल्यार स्टार्ट जावंक ना मागीर तेंच्यान अनावन्समेंट मारलें सो आयज बसी डायवर्शनाचे आसाय आनी आमी तियात्र मातशें लेट स्टार्ट करता म्हणून मुश पोटाक भूक लागली हांवें स्टार्ट केलें म्हणजे खावपाक सगल्यांनी खावपाक स्टार्ट केलें स्टार्ट जावचे न्ही पयलीं मात खेळया म्हणलें हाफ अ ब्रेक आमी गेले स्नॅक्स आनीक हांवें घेयली म्हाका चाव तेंच्यान घेयलें सॉफ्ट ड्रिंक आनीक किशू कितें घेयना तिचो हाती चोरीस ब्रेड खायले आमी
तियात्र जायन आता आमी वयताय घरा म्हाका हाताय जॅकेट बी कांय हाडूं ना तो मुझ भाशण जालां सर तो आपणा जॅकेट खाणा हा ती गेली मुखार फेस्ता आजचे पाल फेस्ता पाल चोडलो दिसता म्हाका सो आतां आमी वयताय घरा आमी बसीन वयताय दुसरें म्हणल्यार लास्टा पार्ट काडपा विसरलें तें चोवपाक उरलें विडियो काडपाक म्हणून आसुना थोडी थोडोसो काडला वयता थंय बसीन घरा पावपाचें येयलें नेक्स्ट स्टॉप म्हाका दिसता आमगेलें बाब म्हणटा बसीन या म्हणून म्हणल्यार भिता म्हाका सांगता मामा आपणाक गोट धर हूंय आतां म्हज्या हातीक गोट धरून आसा सो आमी सावथॉल ब्रॉडवे देंवली आनीक हांवें म्हणलें चल $7.99 या सो थिंगा वचून कितेंय घेतो म्हणून म्हणल्यार हिंग येन भुरग्यांक खबरूच म्हणल्यार लायक कोण म्हणटा आपूण हें घेता ते म्हणटात आपूण कितें घेता मागीर बाब हें करपा लागलो आपुणूय बी टॉयज घेत म्हूण कितले घेयले हेन्ना कांय ना आतां पिड्यार करता बाब सारको कन्फ्यूज जाला तेका खबर ना कितें घेवपाचें तेका हांवें पयलीं सांगलोलें घेता कितें एकू घे म्हणून 2 घेयनाक म्हूण सो आतां तें कळना कितें घेवपाचें फायनली 2 काय 3 घेयली दिसता चल भोंवता बूक दिसा तेच घेन सोदताय तें कितें जाय तें मेळोना Only one. Huh? Only one. Only one. Mommy is there. So, takoy much एक second ली takoy ta. Mommy आला. It's a baba शिकपा. Take study कर पाला आंचे. It's वाटेर चा. It's a you light is a you. ए viola गे here. I'm getting. हाँ तुगे हेळो ओके फायन आनीक हें जाय मगे बेबी गेला आनी खावपा आनी हें हाडला आमी सुपर ड्रगास आनी तेका हांसो येलें हें सुपर ड्रगास हाडला वियोला गेलें ही मेबलिना लिपस्टीक हाडलो हांवें तेंगे ऑफर चलता इवन हांवें गोंया हाडपा लिपस्टीक घेयल्यो पळय त्यो ऑफराचेर आसल्यो आनी ही बी ऑफराचेरूच सो म्हाका स्टाफ डिस्कावंटाचेर मेळ्ळ्या 5-5.5 पावंड कितें तो कलर बरें दिसता तेंगे सगळे कलर्स सगळे न्हू थोडेशी आनी पोटा 1.5 तेंगे जोगडीच या आनी कितें आनी मामीची रेड आनी पिंक लिपस्टीक बरी दिसता कितें हांव तेंका सेम हांवें घेवन दिल न्हू खरें दिसता हांवें एक होममेड केल्ली सो ते सेट हाडला चोय मामी न्हू हय ते होम बायगेन आसा तें काडलां शॉपिंग लिप ग्लोस करपाचें सो ती लिपस्टीक केलां तेजी आनी तेजी मामीची बरी दिसताली ती सारकी पोतून लावपा तेगे ती आत लायली 10 मिनटान गेली भुरग्यांगे हेल्थ सारकें न्हू चोयना तेंगे हेल्थ आतां आमची हायना आतां आमी घराको पावपा येयली ओके तुमी बरी करून ओके Bye guys. See you next time. Bye. Bye guys. So तुम आमगे वीडियो लाईक जाला जाल्यार subscribe कराय. Subscribe करपा विसरो नाका. Like and comment. comment ना. Subscribe कराय आमका. Subscribe. Only subscribe and like the video. Also बाप डावलो.